गोंयचो शिगमो ही एक ल्हान वा सादी परब न्हय, तर गोंयांत शिगमो वेगवेगळ्या पद्दतीन वेगवेगळ्या तरेन जाता. तशेंच 70 ते काणकोण मेरेन जे गांव आसा, जे तालुके आसा, थंय आपली अशी पद्दत आसा हो शिगमो मनोवपाची. आनी आयज आमी आसात 70च्या चरवणे गांवांत. चरवणे गांवांत करवल्यो हो प्रकार शिगम्याच्या दिसांनी जाता. तांचे एक वेगळे आपले अशें एक खाशेलपण आसा. तेच आयज आमी ह्या व्हिडिओंतल्यान तुमचे मेरेन दवरतली. येयात तर मिळून पळोवया चरवणे गांवच्यो करवल्यो. ओ नांबो गणपती, ओ नांबो गणपती. ओ नमो गणपती, ओ नमो गणपती. आणि नमल्याचा रसपती, नमल्याचा रसपती. नमल्या सरस्वती, नमल्या सरस्वती. आणि नमल्याचा रसपती, नमल्याचा रसपती. नमल्या सरस्वती, नमल्या सरस्वती. करवल्या म्हटल्यार आमचे पयलीं केन्ना तरी एक सती गेल्ली म्हणून तेच्या नांवान त्यो करवलीकर. आनी एक सती गेली म्हणून तेजे बरोबर एक कोण तरी बरोबर जाय न्हू म्हणून ते आमचे दोन सातेरकार केळमे करनात. त्या प्रमाणे दोग जाण ते भुरगे एक 15-16 वर्साच्या वया सकयले ते भुरगे त्यांच्या नांवान सतीच्या नांवान न्हेसप. आनी न्हेसयले तांकां ताचो उपवास आसा, 24 वरां उपवास सारको. तांचे कांयच खावप बी ना. आतां पक्षी थंड बिंड कोण कारेंगडां बिगडां तसलीं खावप. आनी तांकां काल म्हणजे आदले दीस तांकां न्हेसप, पुरो उपवास करून तांकां मातशें हांगा फळार दिवप, मुगांची हें कण करता तें. आनी मागीर हांगा ती एक जत आसता तेंची न्हेसोवपाची पयलीं पासून ती जती प्रमाणे तशें तिचो श्रृंगार करप. जशें ते जत सांगता ते प्रमाणे तिका कापड साडी न्हेसप, कापड न्हेसप, हे दागिणे घालप. म्हणजे सारके ती सती कशी गेल्ली न्हू ती तशें तिका न्हेसोवप बी. आनी तशें न्हेसून जाल्या उपरांत मागीर ते तिच्या नांवान त्यो सोकरती म्हणप. करवली जी असली न्हू ती घोव मेलो पयलीं पुर्वीच्या काळांत घोव मेलो काय ती सती वयताली. हो मागीर ती कोण राजाराम मोहन राय यांनी ती 1929 ती प्रथा बंद केली. 1929 पयलीं त्याच्या पयलीं राजस्थानात बी खूब वयताल्यो त्यो सती वयताल्यो आनी हांगाय वयताल्यो चालूच आसल्यो. आमचे ते नांव काळाय सती म्हणून आसलें. हो ती सती गेल्ली म्हणजे आमी दोग जाण भाव न्हू पूण सगळे आमचे एकच दोगांयचे सातेरकार आनी केळमेकार म्हणून सेपरेट अशें कांयच ना. पूण आमी दोन हें करता. सतयो ज्यो आहा न्हू पयलीं तांकां सतयोच म्हणटाले, आतां तांकां आमी करवल्यो म्हणटा. तीच सती म्हणून त्यांच्या कडेन आमी सती जावप म्हणजे तांकां तेन्ना खूब पावर आसताली. ती बेश्टी काय कोण सती जायना न्ही. म्हणजे जिवंत मनीस हेजेर चडप. हो घोव मारता त्याच सरणाचेर जिवंत ती बायल वचप. हो तेन्ना मागीर ती प्रथा तेणी राजाराम मोहन रायान बंद केली. हो तेन्नाच्यान ती बंद जाली. पूण तेज्या पयलींच्यो ह्यो काणयो आहा. ही जी गोश्ट आहा ती तेज्या पयलींची. एका म्हणजे ती खंय तरी गेल्ले ते हेका तेन्ना भोंवड्यो बिवड्यो काडटाले न्हू. ते भोंवडेक बी गेल्ले आसताले. ते भोंवडेक गेल्ले थंय तेंच्यांनी जे हें मारले न्हू ती तेन्ना ती बाणाची लढाय ह्या भोंवड्यो सुद्दां बाणाच्यो आर्माच्यो नासल्यो. तेन्ना ती बाणाच्या हेतूर ती तोय मेलो तिचो घोव आनी ते मारल्याचे मेरूय मेले. हो म्हणटकूच तेका हाडून दवरले म्हणटकूच ते बायलेक सती वयची पडली. घोव मेलो न्हय म्हणून ते सती जावप. पयलीं पासून आबोलेच आनी कसलें ते हें करिना. आबोल्याचे म्हणजे आमचो आतां लोक मुद्दाम ते आबोले जर मेळना जाल्यार वाळपयसून विकतें हाडटा. ते आबोलेच स्पेशल आतां करवल्या म्हणून आबोलेतच. मागीर ते अशें प्रत्येक घरान येणा मागीर तेंचें तें मोठ्ठें हें जाता. अख्खें जवळ जवळ 180 सुमार घरां आमच्या गांवांत आहा. म्हणजे तितले भानान तें हें जाता अशें तेंचें. साडी न्हेसयली, फूल ब्लावज घातलो आनी गळ्यान बी तिच्या ते हात आतां एप्रोन घालता आनी कांकणां घालप हेका हातीन कांकणां घालप आनी तांकां मागीर असो कपडो तकलेक बांदप आनी मागीर आबोल्याचे ताका वळेसार. तें आतां आमकां खबर ना पयलीं पासून आबोलेच आनी कसलें ते हें करिना. आबोल्याचे म्हणजे आमचो आतां लोक मुद्दाम ते आबोले जर मेळना जाल्यार वाळपयसून विकतें हाडटा. ते आबोलेच स्पेशल आतां करवल्या म्हणून आबोलेतच. मागीर ते अशें प्रत्येक घरान येणा मागीर तेंचें तें मोठ्ठें हें जाता. अख्खें जवळ जवळ 180 सुमार घरां आमच्या गांवांत आहा. म्हणजे तितले भानान तें हें जाता अशें तेंचें. 2 भाव न्हू 2 भाव
एक व्हडलो भाव आनी एक धाकटो भाव. 2 भावाचे 2 ह्यान आसा. म्हाजो केळमेकाराचो एक जालो, सातेरकाराचो एक जालो. तांकां ते ते देवीचे रखवाले आसा न्हू, ते न्हेसयता तांकां सांजचे न्हेसयता थंय हांगा पिपळा कडेन. आनी तेंच्यान तें न्हेसोवन जालें मगे हांगा थंय तें सकाराती नमन म्हटलें तें आमच्या देवाक कशें स्टार्ट जालें देवूळ मागीर कशें मागीर पयलींचें तें हें आसा स्टोरी आहा. ते सकारातीन तें आमच्या देवळांत कशें हें जालें, कशें देवूळ बांदलें, कशें हें जालें तेजो एक स्टोरी निर्माण करप तितूंतसून तें तशें आसा तें हय. आमी जाणटेपणांत ते आमचे हे करता न्हू, कोरोल्यो करतात पळय, ते कोरोले भुरगे अशे न्हेसयतात. आमी पयलीं बारीक भुरगे न्हेसयताले. बारीक भुरगे न्हेसोवप आनी तांकां हें करप, न्हेसोवन ते सगळे साडयो न्हेसयल्यो हें केलें आनी ते घेवन अशे भोंवताले आमी. पूण तेन्ना गांवूय बारीक आसलो. गांव बारीक आसलो त्या कारणान आमी कितें आहा दीसभर तुका नाचोवपा लागून ते आमी एक गीत म्हणटाले सोकरती. आतां सोकरत कसली म्हणपाक जाय ते पयलीं जाणटे म्हणटाले ते रुंबडाचें फूल, पूण ते आतां आमकां जाणटे येयना भुरग्यांक. पूण आमी एक अभंगाचे अशें म्हणप ते. आतां म्हाजी अभंगाचें म्हणटा हांव, कृष्णा माझी माता, कृष्णा माझी माता आनी कृष्णा माझा पिता, कृष्णा माझा पिता आनी बहीण बंधू चुलता कृष्णा माझा रामा, बहीण बंधू चुलता कृष्णा माझा. ही अशी सोकर हें करून म्हणप ते. मागीर तेजेर आमकां नाचपाक मूड येतालो. मातशे भुरगे अशे हें करताले तेन्ना. आतां पयलीं सावन आतां कोण चडशे भुरगे आतां चडशे पियेनात, पूण पयलीं पियेताले भरपूर जाणटे बी अशे पियेताले. पूण हेतून शिगम्यातच मागीर ते हे दीसभर काम करताले भुरगे. तेन्ना कामाक कोण ना न्हू, दीसभर काम करताले. मागीर हे 7 दीस तांकां असो विसव कसो तो. आनी तेजेर विसवाचेर हेजेर तेंच्यांनी मागीर हें करप तो मजा करप ती. नाल्यार कामा शिवाय तुका हें न्हू, काही तरी खंय कामाक गेल्या शिवाय पोट भरनासलें. पयलीं आतां नोकऱ्यो करता, तेन्ना नोकरी ना न्हू. मग कामाक गेल्या शिवाय पोट भरनासलें. म्हणून ते दीसभर काम करप परत वर्साचे 12 म्हयने कामच ते. म्हणजे एक शिगम्यात जावं चवथीक तांकां एक दीस मेळटाले अशे. एक 4 दीस तेंच्यानी तो विसव कसो घेवप तो आनी तेतूर मजा करप ती. जाणटेपणांत म्हटल्यार ते जाणटे पयलींचे आसले तेन्ना. आतांचे सगळे नोकरेक, ते नोकरेचेर मजा मारतात. पूण आतां तेन्ना हें नासलें न्हू. अशें असलो केन्ना उत्सव येता तेन्ना तेंच्यांनी मजा करप ती. कित्याक जिवनांत मजा म्हणून मातशी ते करपाक हें आसूंक जाय न्हू. 4 दीस तांकां शिगम्याचे 7 दीस, चवथीचे एक 4-5 दीस, गणपतीक 5 दीस दवरलो मागीर 5 दीस तांकां विसव कसो. करवले न्हेसयता. करवले न्हेसयता उपरांत पयलीं आमी आमचो तो पिंपल पेडा आहा थंय आमी त्या पेडा कडेन न्हेसयता करवल्यो. मागीर ती न्हेसोवन जाल्या उपरांत थंय सकाराची सुरवात करता. सकाळी म्हणटा मागीर सकाळी म्हणत आमी आमच्या देवळान व्हरता. देवळान गेल्या नंतर थंय आमचो पयलींचे पळय आंगवण आसता. गोटयो बिटयो आंगले आसता. म्हणजे कोणी प्रत्येकान पळय गोटी आंगले आसता. ते आंगवणीक लागून ते गोटयो घेवन बायलां येता. बारीक लोक आमचे दिदली चेडवां बिडवां सगळीं येता. कोणी आंगवण आसा तेंची. आनी तेंची मागीर ते देवळान आमच्या वता. ते प्रत्येकान लायनीन पळय तेंचे पांय धुवप, गोटी भरप आनी तेंचो लाभ घेवप. आनी दुसरो शिकत मागीर ते देवळांत पळय आमच्या 2 वरां आमी तितून देवळांतूच वयता. मागीर आमी देवळांतून मागीर त्या फरण्याच्यो ओटयो भरून जाल्या उपरांत आमी आमचे 2 देवाचकार आसता नेमलेले देवळाचे पुजारी. म्हणजे पुजारी आसता तेंच्या एका पयलीं तेंच्या घरांनी पयलीं व्हरता. एक आमचो केळंदेकार म्हणून देवाचकार आसता तेच्या पयलीं व्हरता. मागीर सातेरकार आसता मागीर तेच्या व्हरता. आनी मागीर तेच्या व्हरून जाल्या उपरांत मागीर आमी लायनीन सगळे घरांनी तो करवल्यो भोंवयता त्या एक लायनीन. आनी मागीर अशें करता 8-9-10 मेरेन न्हेसलो जाल्यार दुसरे दीस आमकां 10-11 चड बेगीन टायम जाय तो 10-11 ना 8-9-10 मेरेन सुट्टा आमच्यो करवल्यो. आमच्यो 24 तास तो सारक्यो ह्यो आमचो कार्यक्रम चालू आसता. आनी त्यो तांकां बंद करूंक जायना. त्यो आदले दीस न्हेसले न्हू मागीर दुसरे दीस पर्यंत तांचें कामच चालू. आनी तांकां न्हीद ना कांय ना. ज्यो आमच्यो करवल्यो पळय आसा ह्यो देवीरूप आहा. सातेरी केळबाय ह्या 2 देवतांच्यो मुर्ती रूप मनशाच्या रुपामध्ये. आनी तेतूर जी आमची आतां जी भावीण म्हणून जी आहा ती सेवे करीन. ज्या वेळी देवी जी आहा ताका वारो घालपाक म्हणून जो सेवक आसता तेंच्या हातामध्ये हे आहा मोरपीस आहा म्हणून ती सेवे करी. मग तेंचे 2 मागीर ती कशी आहा सातेरकारांची एक केळमेकाराची एक दोगांची 2 मागीर ती त्या देवी रुपात ही सेवे करी आहा.
आणि ती गावाची सेवे करीत आणि अशा रूपात ती करवल्याबरोबर सदोदित जोपर्यंत त्यांचे जसा उपास असतो त्यांचा उपास असता त्यांका तसे फळार खाल्लो न्हू की दुसऱ्या दिवशी 24 तासांत त्यांच्याबरोबर त्यांका फळार असता ते सेवे करीत. ते वस्त्र काढताना आम्ही पळय कितें करता वस्त्र काढताना आमी तशें सोकाराचें म्हणटा तशेंच एक ह्या करून तशें अहंकार आसता देंवोवचो पडटा पयलीं तुज्या पांयाचे सज्ज काडचे पडटा मागीर तुजे हात कांकणां काडचे पडटा कानांतली काडचे गावन गावन काडचे पडटा तुंबोळ सोन्याची तुंबोळ रुप्याची गे घागर रुप्याची घागर निखोराच्यो नारयेची जन्नसी पांगरामा घोराच्यो नारयेची जन्नसी अशी ती सकाळच म्हणटा आणि चेन्नन तो वाडयतो एक पान जालां 2 पानां जालीं 3 पानां जालीं 4 पानां जालीं अशी पानां करता करता 52 पानां जाता 52 पानांक चेन्नन पान तो सोंपता आनी मागीर तो मोठो जाता मोठो जाल्या उपरांत सुतार हाडटा अडिरे सुतार म्हणून सुतार हाडटा चेन्नन कापतात 2 लुणां करतात मदल्या लुणां तो तारून करतात बाकीच्या लुणाच्यो फोडयो काडटा आनी ते तारून घडयता आनी जशी जशी मागीर ती पळय लास्ट पळय ते ह्या काडून पायातले गेयाना पायातले गेयाना तारवा घातली तारवा घातली तरी त्या तारवाची भडगे जाय नारामा तरी त्या तारवाची भडगे जाय अशी ते गायतात मागीर पळय पांयातले सल्ले काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना गळ्या कमरेचो पटो काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना परत हातींतली कांकणां काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना कानांतली वेडी काडटात गावन गावन तरी त्या तारवाची भर जायना गळ्यांतली गवसरी काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना नाकांतली नट काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना मागीर कपाळाचो माथ्यांतली फुलां काडटा तरी त्या तारवाची भर जायना आनी लास्ट पळय जेन्ना कपाळ कुटूंब फुटता न्हू आनी ते तारवो घालता तेन्ना त्या तारवाची भर जाता आनी मागीर भर जाली मागीर काय मागीर सगळो अहंकार उडून उडटा आनी तारवाची भर जाली मागीर ते लास्ट पळय तारू चलोतला दर्यात तारू चलोतला दर्यात असे 5 प्रदर्शन काढून देवळा लागली आणि आणि मागे ते जे लास्ट चंदन नासता जेन्ना सुटाप जाता तेचे चंदन कसो चंदनाच्या झाडाचे लाकडाचे फळयो काडप तेचे तारू करप व्हडें आनी व्हड्यान बसोन ते तशें ते म्हणप आसता तेचे ते पयलीं जाणट्यांनी पयलीं आमी तें केलां म्हणप ते तारवान बसून तेचो एक एक कडसून पांयाच्या पैजणा पासून कानांतल्या वेडी पासून तशें तशें ते म्हणप आसता पण ते तारवार घालप आनी तारवार घालून जाल्या उपरांत ते मगे तारू समुद्रांत लोटले मगे तेचे समुद्रांत गेले मगे ती हें जाली गुप्त जाल्ले वय जाली अशें हें करप आनी मगे सबंद ते जाल्या उपरांत देवळाक 5 हें काडले येडे काडले आनी मागीर तिका तो गांवकार विचारता सत्या तो सतान गेल्या काय असान गेल्यात ना मागीर ताका जाप दिवप आसता आमी सतान गेले म्हणून मागीर सत्य हेतू आपूण गेले मागीर तुमचे फुडें देवा बरें जावंक जाय ह्या प्रमाणे आमी गेले अशें कारण मागीर ते पिपळा कडेन व्हरून तेचो सगळो अलंकार सोडप आनी मागीर तांकां जाल्या उपरांत मागीर तांकां 24 वरांनी तांकां जेवण नाल्यार तांकां तेजे मदीं कांयच हें करून सुटल्या उपरांत मागीर अशें तेंचें हें आमचें सत्याचें करवल्याचें. आमच्या गोंयची सोबीतकाय आसा ती गोंयच्या सण परबांनी वेगवेगळ्या चाली रितींनी दिसता. अशीच एक गोंयची सोबीतकाय गोंयचो एकचार आमकां आयज चवरणे गांवांत दिसलो. ह्या गांवच्यो करवल्यो आसा त्या निमतान सगळे एकठांय जाल्ले लोक आनी उमेदीन मनोवपी ही परब आमी तुमच्या मेरेन दवरली. अशेच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गॉड.